मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें म्हणजे इज्रायल प्रजे सांगून आसा आय तूं इज्रायला सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सरेस्परा देवाचो मोग कर. हीं उतरां तुज्या काळजांत रोंबोवन दवर. हीं उतरां सकाळीं उठतना न्हिदतना तुज्या भुरग्यां बाळा परत परत सांगीत राव. हींच उतरां तुज्या कपालाचेर तशें घरच्या दरवाटाचेर बरोवन दवर. सगळ्या काळजान देवाचो मोग केल्यार सरेस्पर देव तुमच्या जिविताचेर आशिर्वाद घालता आनी तुमचें जिवीत सुपळ करता म्हणून तांकां हो बरवसो दिवन आसा. व इज्रायल प्रजा हेंचे उतर सदां न्हीद उगडासा काडटलीं सकाळीं आनी सांजेच्या वेळार आनी देवाक पयलो जागो दिवन आपल्या जिवितांत देवाची खुशी ती करतलीं आनी सरेस्पर देव तांचें जिवीत आशिर्वादांनी भरतलो. तर हेंचें उतर आज आमकां प्राप्त जालां. आमी देवाक पयलो जागो दिल्यार देवाच्यो सगळ्या काळजान मोग केल्यार देव आमच्या जिविताचेर आनी कुटुंबाचेर आपले आशिर्वाद वत्ता. देवाक आमी पयलो जागो दिल्यार देवाचो मोग आमच्या काळजांत प्रवेश येता. देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आसल्यार एकामेकाचो मोग करून जिवंक आमकां प्रेरण मेळटा. अशें देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन देवाचो सगळ्या काळजान मोग केल्यार देव आमचें जिवीत नंदन करता आपल्या आशिर्वादांनी भरता. हो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें एक बापूय आपल्या पिडेस भुरग्याक जेसरशें हाडटा आनी परता म्हज्या भुरग्याची दया कर. हांवें ताका आपोसलां व्हेलें पूण आपोसल कांयच करूं सकूंक नात. त्या देखून आपल्या भुरग्याक बरें कर म्हणून नम्रतेन जेजू लागीं मागता आनी जेजू एकाच उतरान त्या भुरग्याक बरें करता. उपरांत आपोसल जेजू लागीं विचारतात आमच्या लागीं ताका कितें बरें करूंक जावंक ना. तेवळ जेजू तांकां सांगता तुमचो भावार्थ आसकत देखून भावार्थ असल्यार सगळें साध्य जाता म्हणून जेजू आपल्या आपोसलांत तांचो भावार्थ थीर करूंक उलो दिता. तर ह्या घडितांत आमी पळयता जेजू ह्या संवसारांत आयला आमा समेस्तां बरी भलायकी दिवच्याक. वांजेलांत आमी पळयला कितले पिडेस जेसरशें आयले आनी सगळे पिडेस जेजूतान बरी भलायकी जोडून गेले आनी जेजू तांकां बरें करतना म्हणटलो तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं. अशें हर एक पिडेस्त जेसरशें भावार्थान येतले भावार्थान मागतले देखून जेजून तांकां सर्वांक बरी भलायकी दिवन फाटीं धाडला. तर आमी जेसरशें आयल्या वेळार भावार्थान आमी येवंक जाय कारण आमच्या जिवितांत पिडा सडा येता. आमी जेसरशें येवन भावार्थान आमी मागल्यार जेजू आमची पिडा सडा गूण करता. वांजेलां कितलीं घडितां आसात जेजून पिडेस्तां बरें करतना म्हणलें आसा तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं. अशें आमी भावार्थान जेसरशें मागल्यार आनी आयल्यार सगळी आमची पिडा सडा जेजू गूण करता. जेजू ल्हान व्हड जाल्ली नजरेत गांवांक गेल्या वेळार थंय तो कसले आश्चर्या करना पिडेस्तां बरें करूंक सकूं ना कित्याक तांकां भावार्थ नासलो देखून. ते देखून आमी जेजू मुखार येता आसतना अर्द्या मनान येवचें न्हय अर्द्या मनान आमी मागचें न्हय. सगळ्या काळजान आनी संपूर्ण भावार्थान अखंड भावार्थान आमी जेजून आयल्यार आनी मागल्यार कितें आमी मागता तें जेजू आमकां फावो करता. ते देखून आमचो भावार्थ आमी चडोवंक जाय. भावार्थ उणो जावंक आमी सोडूं नजो. कितलो चड आमचो भावार्थ तितलें चड आशिर्वादां आमी जेजूतान जोडूंक शकता. ते देखून आमचो भावार्थ सदां न्हीद आमी वाडोवंक जाय आनी चडोवंक जाय. जेसरशें आमी भावार्थान येवंक जाय आनी अशें भावार्थान आमी जेसरशें आयल्यार मागल्यार आमकां आनी हेरांक आमी जेजूतान चड आनी चड आशिर्वादां जोडून घेवंक शकता. हो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.